आमी हँडीक्राफ्टा तर्फे कुणमी विलेज जी आमी इतले वर्सां ताजेर प्रयत्न करून सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे फंड युटिलायज करून कुणमी विलेजीची स्थापना हांगा करतात। जे आमकां फंड्स आयिल्ले 10.60 crores हे सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे ते बरे भशेन हो प्रोजेक्ट आतां टेंडर जाल्लो आसा आनी हो स्टार्ट जाल्लो आसा। सादारण 50% काम हांगा जाल्लें आसा आनी म्हाका दिसता की एक वर्साच्या भितर ही एक पूर्णत्वा आमचे गोंयचें वैशिश्ट्य म्हणजेच कुणमी विलेज। आनी ह्या कुणमी विलेजी भितर जे आमचे हँडलूम आसतले, हँडीक्राफ्ट्स आसतले, जे कुणमी साडी आसतल्यो, हे सगळे वेविंग जातले, हँडलूम जातले, अशे मॅन्युफॅक्चरींग युनिट्स हांगा येतले, एग्जिबिशन्स हॉल जातले। आमचे गोंयचे सगळे जे आर्टिजन्स आसात, क्राफ्टमॅन आसात, हांकां एक मार्केटी मेळटले, हांकां आपलें प्रोडक्शन करपा सारकी वेवस्था हांगा जातली। खूब मोठो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट, खूब मोठो गव्हर्मेंट एम्प्लॉयमेंट हांगा जावपाचो आसा। त्या दृश्टिकोनांतल्यान आमच्या प्रयत्नाक आयज यश येता आनी हो प्रोजेक्ट जो आसा तो आमच्या स्वप्नांतले जी कुणमी विलेज म्हणून आशिल्ली ती साक्षात हांगा जाता। पर्यटनाच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत म्हत्वाचो असो हो टप्पो आसा आनी आमी आसात तो उगे गांव। ह्या उगे गांवान भितर एक सुंदर अशें धरण आसा, आमचो साळावलेचो डॅम आसा। ह्या साळावलेच्या डॅमाच्या कांठाचेर गोंयचें बरें प्रसिद्ध अशें बॉटनिकल गार्डन आसा। ह्या गार्डनाच्या भायर आमी आतां प्रपोज केल्लें आसा वेलनेस सेंटर, सादारण 30 कॉटेजीस येतल्यो आनीक बरे ट्युरिस्ट जे हांगा उपचारा खातीर ॲलोपॅथीक तुगेले आयुर्वेदीक आसतले, होमिओपॅथीक आसतले, नॅचरोपॅथी आसतले, अशें ट्रिटमेंट घेवपाची वेवस्था हांगा शेजाराक म्हणजे 500 मिटरांचेर परत एक फावटी 1 किलोमिटरा भितर ही वेवस्था आसतली। हांगा ट्युरिस्टांक रावपा सारकें आमची सादारण एकोमोडेशन 100च्या वयर जावपा सारक्यो कॉटेजीसय तयार केल्ले आसात। 20 कॉटेजीस हांगा बांदलेले आसात। म्हणजे एकूण उगे विलेजीच्या डेव्हलपमेंटा खातीर आनी सांग्या भितर ट्युरिजम सेक्टरान भितर बरी अशी वाड करपा खातीर आनी लोकांक नॅचरल ब्युटी पळोवपा खातीर हांगचे सुंदर जे धबधबे आसात पावसाच्या दिसांनी जातात, हांगा सुंदर असो विहंगम अशें धरणाचें दृश्य आसा। आनीक आमी पळयतात ते बॉटनिकल गार्डन आसतले, नेत्रावळी गांव सारको ट्युरिजमाच्या दृश्टिकोनांतल्यान अत्यंत म्हत्वाचो गांव आसा। म्हणजे पर्यावरणाचो आनीक नेचराचो खरें सौंदर्य जर आमी पळयलें तें आमकां पळोवपाक मेळटा। म्हणूनच आयज आमी ह्या गांवान भितर ह्या कुणमी विलेज हो कॉन्सेप्ट घेवन आयलो। आमकां अपेक्षा आसा की गोंयच्या सरकारूय 50% हांगा येवन हाच्या फुडें ही सादारण ते 16,000 स्क्वेअर मिटरांचेर हें बांदकाम जाल्लें आसा। अनेक स्ट्रक्चर हांगा आयिल्ले आसात, थोडे आर्टिफिशियल स्ट्रक्चर आसतले। कारागीर गोंयचे आनी गोंयचे भायले हांगा येतले। जो मनीस गोंयान भितर पर्यटक म्हणून येता ताका आकर्शण आसतलें की गोंयान भितर आयले नंतर एक फेमस प्लेस पळोवपाची, ती म्हणजेच ग्रामीण गोवा आनीक तातूंत भितर कुणमी विलेज हाचें दर्शन जावपाक जाय। ह्या पद्दतीचे एक सुंदर असो मेळ आमी घडोवन हाडलो आसा। हें कारण आतां सादारण 50% काम हांगा उबी रावल्लें आसा। म्हाका दिसता 6 म्हयन्या भितर हें काम जातलें। आमी माननीय मुख्यमंत्र्याकय घेवन येवन हाच्या फुडल्या टप्प्याचें ही फर्स्ट फेज आसा, सेकंड फेजाचें काम आमी लागोलाग घेतलें। एक बरो पार्किंग लॉट आनी ताच्या नंतर एक बरें एग्जिबिशन हॉल, एक बरें एकत्रीकरण करपा खातीर फूड स्टॉल्स, अशा पद्दतीचे अनेक गोश्टी हांगा करपाच्यो साकार जावपाच्यो आसात। म्हणून आयज आमचे हँडीक्राफ्ट डिपार्टमेंट आसतले किंवा आमचे कॉर्पोरेशन हँडीक्राफ्ट आसा, हांचे हांव अभिनंदन करता की आदरणीय मंत्री रवी नाईक तशेंच आमचे कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन प्रवीण आर्लेकर हांणी म्हाका साथ दिली आनी तशेंच आमचे त्या वेळचे मंत्री ह्या खात्याचे पियुश गोयल हांचे कडेन अनेक फावटी संपर्क येवन मुद्दाम जावन आदरणीय मंत्री पियुश गोयल हांणी ह्या फंड्स आमकां त्या वेळार अलॉटमेंट केल्ले आनी तातूंतल्यान हें काम साकार जाल्लें आसा।